आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता तुका वंदून नमन करूं तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आयज आमी जेजूच्या बो पवित्र काळजाची दोबाची परब करता. आनी आमी भेटयता मेलवीन लोब आनी तांची घरची तांच्या त्याच मागुया. तशेंच जिनवास आमी भेटयता आपल्या जल्मा दिसा क्लेटन फेर्नांदीस देवान ताका पुर्यो आत्म्याचे भलायकी दिव म्हणून मागुया. तशेंच रॉबर्ट लोबो हाच्या आत्म्या पासत मागुया देवान ताका सगळ्यांची शांती फावो करूं. बाबाचे बुदाचे पवित्रात्म्याचे नावी सरीसपर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. प्रिच्या भयणी भावांनो, आयज जेजूच्या बो पवित्र काळजाची परब म्हणल्यार दोबाशीक परब ती. आनी ती म्हणल्यार देवाच्या मोगाची परब. इट इज सेलिब्रेशन ऑफ गॉड्स लव फॉर मॅनकायंड. देवान आमचो कितलो मोग केलो ते जेजूच्या जिवितांत मरणांत आमकां दिश्टी पडलें. जेजूचो मोग ताचें काळीज कितलें मोवाळ दोयाळ, ताचो मोग कितलो रुंद लांब उंच खोल हें ताच्या जिवितांत आनी मरणांत खुर्सार मरतना आमकां दिश्टी पडलें. तो जेजूच्या काळजा सारकी आमची काळजां मोवाळ दोयाळ काकुचार कर म्हळ्यार आमी सांग बापा लागीं आमी कोतकोत्यान मागुया. आनी जायतपणां आमी चुकल्या दिव आमच्या जिवितांत रागाची दुस्पटीची मनशां आमी जाल्या. राग दवरला रागान शेल्या मोग मोगान फारीक करूंक ना असले आमचे साबार चुकी आसात. हे चुकीचो उडास करून देवा लागीं काळतेपणान ह्या वेळार बोगसणे मागुया. सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पदकी सत देवा आनी तुमकां सगळ्यांक सांगता मनाची तोडान विचारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें सारकें पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत वेगळो सुदारणाक वावरी सगळ्या देवतांक भक्तां आनी तुमकां भाव विनयू. अशा खातीर आमच्या सरस्वती देवा लागीं करातून मागता. सगळे देव आमची एकाकूच करून आमची सगळीं पातकां भोगसर आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुतकोर, सोमिया काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सोमिया काकुतकोर, सोमिया काकुतकोर. महिमान देवाकून स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या आया सर्वपदवीदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता.
तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाची महिमे, जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया जेजूच्या आमच्या मोगाळ बापा, आयच्या दोबाची परबे दिसा तुझ्या प्रितीवंत पुताचें काळीज आमी आनंदान वंदिता आनी ताच्या अप्रमित मोगाच्या ध्यानाचो जन्माशी काळजान उगडास करता. हे सदां वावते जोरीतलें देवीक जिवीत आनी तातूंत आटापल्ली कृपेची सुबान देणी घेवन दादोशी जावन आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तगरो देव जे सवेर पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. ओजैस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, इस्रायल भुरगो आसलो तेन्ना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवें एफ्रायमाक चलूंक शिकयलें आनी तांकां म्हज्या हातांत घेतलीं. तरी हांव तांचो परामोस करता म्हूण ताणें ओळखूंक ना. काकलुतीच्या दोरांनी आनी मोगाच्या बांदपासांनी हांवें तांकां ओडून हाडलीं. भुरग्यांक कोण आपल्या पोल्याशी घेवन वेंगयता तशेंच हांवें तांकां वेंगयलीं आनी ओडो घालून तांकां जेवण वाडलें. म्हजें काळीज म्हजेच भितर परतता, हें चिंतून सगलो म्हजो जीव कामता. म्हजो राग हांव तांचेर काडचो ना, एफ्रायमाचें हांव आनीक निसणटोन करचो ना. कित्याक हांव मनीस न्हय, हांव देव. तुमचे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी निसणटोन करूंक म्हाका खोशी ना. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो, सोडवणाराच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटले. हांव परतून म्हणया, सोडवणाराच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटले. हांव खरेंच देव म्हजो तारोक, हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सोर्वेस्वर म्हजें बळ, ताचें किर्तन गायता, तोच म्हजो सोडवणदार. सोडवणीच्या जोरींतलें संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब, सोडवणाराच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटले. सर्वेस्पराक दिनवासात व्हडल्या ताल्ल्यान ताचें नांव गायात. सगळ्या परजांक कळयात ताची कौतीक कर्तुत्वां. ताच्या श्रेश्ठ व्हडतें नांव सगळे कडेन परगट करात. जबाब, सोडवणाराच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटले. सर्वेस्पराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केल्लीं नवलां विस्मितां. शेकानशेक प्रितुमीचेर तीं कोळीत करात. सियोनान रावतल्यांनो गितां गायना करात. आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो देव पवित्र तुमचे मदें खरोच व्हरतो. जबाब, सोडवणाराच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटले. भाग्यवत पावलून एफेसकारांक बरयलोली चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, देवान पवित्र केल्ल्या मदें सगल्याकून ल्हान तो हांव. तरी आसतना
ताव नासलोली क्रिस्ताची दौलत परगटचे देणे देवान म्हाका फावो केला आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कसली ती सोबे माजार उसवाडावचे काम ताणें म्हाका दिला. सर्व रचणारा देवान हो गूट काळाच्या औरंगाक तावन आपणाच भितर लिपोवन दवरलेलो. ह्याच खातीर की देवाची ओगोडीत जाणवाय फकत आतां पवित्र सोबे वरवीं सर्गेच्या प्रधानांक आनी अधिकाऱ्यांक पडीत जावची. हीच ती क्रिस्ता जेजू आमच्या सोम्या सवे देवान सासणाक तावन येवचिलोली मांडावळ. ताचे सवे ताचेर बाबार दवरून देवाशी विस्वासान लागीं सरूंक आमकां धीर मेळटा. ह्या खातीर जाचे तावन स्वर्गार आनी संवसारांत सगळें बापूयपण उपसता त्या बापा मुखार हांव दिमी मोडटा. तोच बाप आपले मोहिमेच्या बांदारांतले काडून हें देणें तुमकां फावो करूं की तुमी ताचे पवित्र आत्म्या वरवीं तुमच्या अंतस्करणांत पर्यान रिगतल्या बळान गोठायेन वाडत वेची आनी क्रिस्तान तुमच्या काळजांनी भावार्था वरवीं तिकाण करचें. हे पुरी तुमची बुनयाद आनी पाळां मोगान रिगून रुंदाय लांबाय उंचाय आनी खोलाय कितली ती समजूंक सगळ्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां बळ मेळटलें आनी सगळे जाणवाये परस व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी ओळखतल्यात आनी तुमचे बोरते वरवीं तुमी देवाचे सुपूर्ण बोरतेंत भितर सरतल्यात. देवाचे उतर ही देवाचे बड उपकार. मोजे जू तुमचेर घेयात आनी मोजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो. परस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. जिवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमान मोहिमा तिका सोम्या. तो तयारेचो दीस आसलो आनी करीत दबाज्याचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसा कुडीक कुसार उरोना जावन तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण देवानी पिलाता कडेन मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बराबर कुसार मारलेल्यांचे पयल्याचे तशें दुसऱ्याचेय तांणी पांय मोडले. पूण जेजूशी बातोच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले ना. पूण एका शिपायान एक बालो घेवन ताची कूस भिजली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलें ताणें तुमी विस्वास दवरचे खातीर
ही गोवाय दिल्या. पूण ताची गोबायकी खरी आनी तो उलयता म्हूण तो जाणो, तो सोत उलयता म्हूण तो जाणो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचे एक पूण आड मोडचें नात. हें उतर खरें जावचें, ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, आसपास भितरल्याक ती पळयतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. फकरी तुका क्रिस्ता. त्याच्या बहिणी बाबांनो, आयज जुच्या पवित्र काळजाची परब आमी समरभता जाल्यार त्या देवाच्या मोगाची परब आमी करता. आनी तें म्हणल्यार देवाचो मोग मनशा सवे कितलो खोल, कितलो रुंद, कितलो उंच, कितलो लांब जालो तें आमकां आयच्या तिनूय वाचपान दिश्टी पडटा. तिनूय वाचपान देवाच्या मोगाची खबर करता. देवान मनशा सवे आपलो मोग दाखयलो तो. पयल्या वाचपान अशेंच प्रवादी म्हणटा, इस्रायलांत भुरगो आसलो तेन्ना हांवें ताका ताचो मोग केलो आनी म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो हांवें भायर काडलो एका पुताक सोद करून. ते फुडें म्हणटा, ताका हांवें हाताक धरून चलोवंक शिकयलें. हे भाशेन एका ल्हान भुरग्याक कोणूय आपलो मोग दाखोवन उगलून आपल्या पोल्याशी तेंपयता. अपुरबाय मोग ह्या भुरग्या सवय दाखोवन तशें म्हणटा आपणें केलें. पूण हें सगलें म्हणटात एफ्रायम आनी इस्रायल परजा विसरली. सोद म्हणटा पूण ताका रागार असो जावं जाला खरो, पूण राग म्हजो तोच ना. हांव परत हे पोरशेक मोगान वेगयतलो. आपलो मोग पोरचे सवेत दाखय. हांव पूण एक रागाचो देव न्हय, पूण एक मोगाचो देव म्हूण सांगूं सोदता. दुसऱ्या वाचपान पळयता आमी भागवत पावल एफेसकारांक बरोवन म्हणटा, जो म्हणटा गूठ लिपून दवरलो एके भाशेन देवान, तो जेजू सवे उक्तो जालो. आनी तो म्हणल्यार देवाचो मोग कितलो खोल रुंद तेंच पोजेक समजूंक ना, पूण दाखयले खरेपणी जुच्या जिवितांत. जेजून सगल्या मनशांचो मोग केलो, कुसार मरो पर्यंत मोग केलो. तितलें न्हय, आपल्या रोगताचो निमणो थेंबो बारो पर्यंत हें आमकां मेळटा. तिसऱ्या वाचपान बेगून जुवांव ताची गोवाय दिता. आनी तेन्ना भागवत पावल म्हणटा, देवान म्हणटा आमकां जेजूचो मोग करून आपयल्यान बाबार्थांच्या देड्यान म्हणटा आमी जेजूच्या मोगान भरूंक जाय, क्रिस्ताच्या मोगान रिगूंक जाय. तेन्ना म्हणटा आमी जाय तें बरेंपण मोग देवाचो उड करपाक जाय.
खरी कुशळकाय खरो गोडसाण देवाच्या मोगाची आमकां गोमतेली जेजूच्या मोगांत रिगूंक तो उलो मारता आनी म्हणलां जशें तिसऱ्या वाचपान बेगून जेवंक आपल्या शुभ वर्तमानांत निमण्यो गुण्ण जिविताच्या जेजूच्या आनी निमणे एके भाशेन उदक रगत आनी उदक भायर सोले जेजूच्या काळजांतले जेन्ना एका शिपायान एक बालो मारून ते भिदले ते दाखयता म्हणटा कितलो ताणें आमचो मोग म्हज्या भयणी बाबांनो आयज आमी जेजूच्या देवाच्या मोगाची परब करता जाल्यार देव आमकां कितें सांगता जाय जेजू कितें सांगता जाय आमकां तो आमकां म्हणटा जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी म्हजो मोग करा कसो आमी ताजो मोग करतले जेजूनच सांगलां जें कितें तुमी ताका ल्हान जाल्यार ल्हानाक करतात तें तुमी म्हाका करतात म्हणटच ल्हानांचो गरिबांचो पिड्यास्तांचो गरजांक सांपडल्यांचो मोग आमी करीत जाल्यार तांच्या आदाराक गरजा पावत जाल्यार आमी जेजूचो मोगान फारीक करतले तर आयज इतल्या जेजूच्या पवित्र काळजाची दोबाची परब करतना आमची काळजां जेजू सारकी कर म्हूण मागुया म्हणटकीर कितें जेजूचें काळीज मोवाळ दोयाळ काकुचार उस्क्यान भरलेले अदूक ल्हाना सोबें तसली आमची काळजां कर म्हूण ह्या दिसान बापा लागीं मागुया आमच्या धर्मा स्वता आमी आतां बाबार्थान उच्चारुया स्वत मानतान देवाक सर्वदार बापाक सगळ्या आनी क्रिस्ताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्दी सलवलो आंकवार वरी सलवलो पोच पिलाताक आनी कोससले ताका कुसार चडलो तो मेलो आनी ताका आनी किबिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गाक चडलो सर्वदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तूं इतां जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवणपण सासणाचे जिवीत आमीन तुज्या भयणी बाबांनो आतां आमची मागण्यो गरजो त्या जेजूच्या पवित्र काळजा मजतीन बापाक उबारुया जेजूचे काळीज मोगाची ऊब दिता आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या मोगाची ऊब आपल्या मागण्याच्या जिवितांतल्यान अणभवूंक तांचे काळीज जेजू सारके जावन देवा लागीं मागुया जेजूचे काळीज सेवेची भावना निर्माण करता आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या आनी सृश्टीच्या योगदाना पासत वावरूंक आनी ताचे काळीज जेजू सारके जावन देवा लागीं मागुया जेजूचे काळीज पेकोणेचो बोरवासो जागयता आमच्या पिडेस भाव भयणांनी आपले पिडे वेल्यार जेजू सोबे आसरो आनी सांगात सोडूंक
तांचे काळीज जेजू सारके जावं देवा लागीं मागुया. जेजूचे काळीज बोगसोणें दिता. आमी सगल्यांनी राग सोडून एकवट खुणावून चुकलोल्यांक बोगसोणें दिवंक आनी घेवंक आमचे काळीज जेजू सारके जावं देवा लागीं मागुया. सरूच्या मगाड बापा आयचे परबे दिसा बो पवित्र काळजा जेजूच्या आमी मान दिता. ताच्या काळजा सारकी आमची काळजां दयाळ काकुसार मोवाळ दोळोबायन बोलुली कोर म्हूण आमी मागता. तेच तुज्या पुतार जेजूचे नावी. आमेन. गो मगाड बापा तुझ्या प्रतिबंध उताच्या काळजाचो उतरां वरतो मोग पळोवन हे आमचें बलिदान दोन मानून घे. आमच्या अशोतायेक लागून आमी परतून परतून तुका अपमान करता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकुतीन आमच्या अपराधांचे बोगसोणे आमकां दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सरस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांत आयबार. सरस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सरस्परा पवित्र बापा स्वर्गदर शासनाच्या देवा सर काड्या सोरता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो सण आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलेलो आसून आमच्या खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कडवणांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्कारांची पवित्र सभेक फुडली जोर सर्वांचे झोरींत संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या भिजलेल्या काळजांत सरवंडार आमच्या सगळ्या मनशांक आपयता. देखून आतां दुतां भक्तां सांगाती
निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचारता. Pवित्र पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सगळेस्पराची नवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र करूं मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश मरण संसवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिलो आसतना तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या बेसांत समर्पणची. तेच बरें जेवण सात वचणे कास घेतली, तुका नव्या दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी पियात, ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासली करोडाचें रगत, पातकांचें भक्षणे मेळचें तुमच्या बसत आनी समेत मनशा बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडसाक करात. Bewartaचं गुट परगोटुया, सुम्या जेसू तुझ्या मरण समरकता, तुझ्या पुनर्जन्मण आमी परगोडटा, तुझ्या येण्याक आमी वातयता. बापा जोच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तपणे उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडूची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आजुची कुडो रगो शेवतालां समजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्म साहेबा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडूं. पुनर्जिवंतपणाचो बरमास दर मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे सगतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पळचळीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे बाये संगाती बायग्यो तुजे तिचो पती बायग्यो धर्मता आनी सर्व कणितका मारल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुत्रा वरवीं. त्या जेजू वरवीं जे सांगाता जे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर बेदार बापा सर्वंदोन अवय तुका सासणाच्या सासणाक आमीन. जुचे काडीस दोयाड मोगाड भक्षणाचे काकुतीचे तशेंच आमची काळजां संवसारांची येताना एकामेका सवे बदकूळ ल्हाना गुरिबा आनी कश्टताळे सवे दोयाड मोवाड जावं करूंक व्हरूंक आमी त्या जेजूच्या मागड्या वरवीं बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गेच्या शरा पवित्र जराय संकायो जी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपटो गिराय संकारी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां काडीन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्था आमकां दी सगळ्यांच्या सुखात आमच्या सोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशा वतरायता. तर आमकां खुशाल उदारका कृती सर्वात शिटोय सराकांत तांडली वाटाय. पोटवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. स्मेज क्रिस्ता तुवें तुज्या दुरतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पुढच्या पयशेच्या
बाबार्थाचे दीस घालांचे कशे प्रमाणे ताका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ जशें येताय अंधराजोड चलयताय सासनांच्या सासनाक स्पेशल दोन काळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेका मोगान शांती दियात. देवाची शिरी संसाराचे पाप काढतली आमची काकूत कोर. देवाची शिरी संसाराचे पाप काढतली आमची काकूत कोर. देवाची शिरी संसाराचे पाप काढतली आमकां शांती दी. ही देवा शिडी हो जेसू ताचे काडीज आमच्या मोगान आसता आपलो मोग दाखोवन ताणें आपल्या रक्ताच निमणो तेंबो पर्यंत वारयलो. त्या जेजूच्या मोगान आमची काळजां आसूं तो आमकां आपयता. तेज्या ह्या उड्या सऱ्याच्या रुपान आमच्या काळजान येवन असले जिवी जिवंक तो आमकां घोटाय दिता. जेवणाक फुडें सोदतात ती आमी सुभागी. समियान तुझे वितोरचे म्हाका फावना तुझ्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. लोक संपर्क साधना वरवीं हे मिसान वांटो घेतले पासत आमी कितें ते मागणे ओतमीक कमिन्या आमी म्हणटा. मोशे जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आशीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सोगतां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शिवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हजें काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देव आमच्या बापा ह्या प्रितमोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं सैमावडतो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय अशें तुज्या पुता जेजू सरशी आमकां उदीक ओडून घे आनी आमच्या बाप भयणी सोबे तो खरेंच येता म्हूण वळखून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां करपा दी.
ह्या मागतांच्या पुता जोचे नवी आमेन. सरेस्पोर तुमचे सभे आसूं तुमची सभे आसूं. आनी सर पविदार देव बाप आनी पुद्य पद्म तुमचे समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजू भाशेन एकामेकांचो उदगुणांचो कश्टोतल्यांचो मोग करूंक जेजूच्या नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार